प्रेज द लॉर्ड. माझें नाव रिया डांटस. हांव मालवण काट्याची. म्हाका एक प्रॉब्लम आसलो. गेल्या म्हयन्यान ब्रदरीक कॉल करून सांगले. तर ब्रदरीन सांगले भियो नाका, हांव तुज्या पासत मागणें करता आनी तुका मागण्यान दवरता. आनी 2 दिसां उपरांत म्हाजो तो प्रॉब्लम सॉल्व जालो. देखून हांव देवाक आर्गां दिता आनी ब्रदरीक थँक्यू म्हणटा. आनी तशेंच ब्रदरीच्या फॅमिली पासत हांव मागणें करता. Praise the Lord. Hallelujah.